Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. काँग्रेसी वांगडा युतीचें उलोवप अजुनूय होल्डार. युती विशीं पक्षाचे भुमिकेंत अजुनूय बदल ना म्हूण गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय सांगता. दुसरे वटेन जंय गांव थंय हांव मोहिमेक सुरवात करता, पयली सावड्डेच्यान म्हूण विजय सांगता. आयकात. हय, पार्टी आमची रिथींक करता काय ना तें म्हाका पळोवया मरे. पळय, हें आमचें पार्टीचें डिसिजन. हें पार्टीचें डिसिजनान कांय बदल आतां मेरेन ना. सो म्हाका तुमकां एलायन्साचें सांगपाक नवें कांय ना. आमी एक जनरल सेंटिमेंटाचेर वतात. जनरल सेंटिमेंट असो आसा की जे भशेन काँग्रेस वागता, तातूंत लोकांक एक दिसता की काँग्रेस तिसऱ्यांदा म्हणल्यार हॅट्रीक करतली आनी ताजे खातीर एलायन्स केलें आनी ना, तातूंत कांय फायदो जावचो ना अशें आमच्या पक्षान चिंतलां. तातूंत बदल अजून मेरेन जावंक ना. आतां ताणें नवें जें कितें म्हणलां, दर पक्ष विचार करता जाल्यार मागीर पळोवया, पूण एट the moment कांय. हांगाच्यान आमी कुशावती डिस्ट्रिक्ट म्हणल्यार पांच मतदारसंघ, जंय गांव थंय हांव म्हणून आमी एक आमचें एक मोहीम चलयता. फाल्यांच्यान हांव लागतलो. फाल्यां आमी पयलीं सांवड्डें वता. काँग्रेसीन युती विशीं चर्चेचें आमंत्रण धाडलां. कॉमन मिनिमम प्रोग्राम आनी सीट शॅरिंग धरून हेर मुद्द्यांचेर चर्चा करून निर्णय घेतले म्हूण रिव्होल्युशनरी गोवन्साचो आमदार विरेश बोरकार सांगता. आयज पळोवया कितें जाता तें. आमी ऑलरेडी आमी उलयल्ले आसा. म्हाका तेणें कॉलूय केल्लो. So in between normal talks जे आसा ते आमी चालू करतले. सो let see. Goa खूब गरजेचें आसा आनी तें करतना डिस्कशन जावपाक गरज आसा. सगळे तरेचे डिस्कशन, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम आसा, सीट शॅरिंगाचे आसतले जावं बाकीचे कितें प्रश्न आसा गोंया बद्दल, हेय आमकां डिस्कस करपाक जाय. कित्याक आमी कितें घडयतले नाल्यार ताका टायम वयता. असो रोखडेच कांयच जायना. सो let see, तें आमी डिस्कशन करून मागीर तुमकां सांगतले. काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड युती जातली म्हूण खासदार विरियातोक विश्वास. पळय, ऑफिशियली काँग्रेस प्रेसिडेंट बाब गिरीश चोडणकारान क्लॅरिफाय केला की ताणें ऑलरेडी दोन पार्टयां कडेन अलायन्स टॉक स्टार्ट केला आनी गोवा फॉरवर्ड जाचे कडेन अलायन्स ऑलरेडी आसा, but some talks were suspended from Goa Forward. I am confident की तेंय स्टार्ट जातलें म्हूण, कित्याक ते आमचे ओल्डस्ट एलाय. सो सद्या परिस्थिती अशी गोंय आसा, लोकांक युनिटी जाय, आमकां युनिटी जाय आनी युनिटीनेच हो पळय भ्रश्टाचार जनता पार्टी जे गोंय काबार करता, तांकां आमी डिफीट करपाक जाय. म्हाका खात्री आसा आनी एक म्हाका डिजायरूय आसा की बेगीन तांणी तें परते they should come back for talks. जितले बेगीन जाता तितलें बरें, सो that लोकांक आनी कॅन्डिडेटांकूय टायम मेळटलो प्रचार करपाक.